आता कादंबरी विशीं सांगतना थोडेशें. म्हजी ही दुसरी कादंबरी आनी 46वें पुस्तक. पूण ही दुसरी कादंबरी म्हज्या मनाक खूब पयलीं साकूनच घोयटाली आनी हांव दुसऱ्याच एका कादंबरीचेर अभ्यास करतालें आनी तो अभ्यास करता करता ही कादंबरी म्हाका बरोवपाक एकदम उसळी मारून म्हणटा तशी वयर आयली. खुबशे म्हाका शाळेंत हांव शिकयतना आनी हरशींय बी खुबशे दिव्यांग भुरग्यांक म्हाका मेळपाचो योग आयलो. तांचे कडेन तांकां पळयतना तांच्या पालकां कडेन उलयतना म्हज्या मनाक खंय तरी खवदळ जातालो आनी दिसतालें हांचेर कितें तरी हें करूं जाय. आनी म्हाका अशा भुरग्यां विशीं जेन्ना खूब हें आशिल्लें हांव लेख बीख तांचे विशीं आयले काय वाचत आसतालें. मानसशास्त्र सायकोलॉजी हो म्हजो आवडीचो विशय. तातूंत BA करतना बाल मानसशास्त्र शिकपाचो म्हाका एक योग आयलो आनी तातूंत म्हगेल्या आवडीत आनी भर पडतच गेली. अशा दिव्यांग भुरग्यां विशीं वेगळ्या टायपाच्या भुरग्यां विशीं खूब म्हजें वाचन जालें आनी वाचता वाचता म्हज्या मनान खुबश्यो कथा आयल्योच. कादंबरी बरोवं जाय अशी सतत मनात घोळत रावताली. कथा जायत्यो बरयल्यो. कादंबरी मनात कळूंक लागतकच हांवें दिव्यांग भुरग्यांच्या पालकां कडेन उलोवपाक सुरवात केली. तातूंत नीला केलन, नयना आडारकार, इलिना प्रभुदेसाय, स्मिता नायक, अंकिता नगरसेकार आनी अशेच कांय पालक म्हाका मेळ्ळे आनी तांचे कडेन हांव तांच्या भुरग्यांक ताणें कशी वाडयली, कितें केलें, ती कशे त्रास काडटात आपल्या भुरग्यां खातीर हें उलयत गेलें तांचे कडेन. तातूंत नीला तेलंगान म्हाका लोकविश्वास प्रतिश्ठान शाळे विशीं खूब म्हायती दिली. गुजरात समाजाच्या शाळा मडगांवांच आसा आनी थंय म्हगेलें चडशें येवप वचप आशिल्लें. थंयच्या पालकांक थंयच्या टिचरांक हांव सतत मेळटालें. ह्या अभ्यासांतल्यान कादंबरी म्हज्या मनांत घोळत आनाळे उनाळे काडत रावली. ती कशी कितें बरोवया हाजो विचार करता करता एक दीस भागवतूचेर एक लेख आयलो. म्हाका दिसता श्रीधर कामत बांबोळकरचो भाव गुरुदास कामत बांबोळकर ताणें तो एक लेख बरयलो आनी तातूंत ताणें बरयलें इचलकरंजी प्रकाश दाते हांणी आपल्या एका भुरग्याक कसो वाडयला. प्रथमेश दाते हो तांचो भुरगो आनी ताका कसो वाडयला हाजेर ताणें विस्तृत लेख बरयलो आनी फोन नंबर दिलो. हांवें त्या नंबराचेर प्रकाश दातेक फोन केलो आनी ताणें म्हाका खूब म्हायती दिली. ताणें सांगलें ताजेर पुस्तक जें आयलां तें हांव तुमकां धाडटां. तें वाचलेंच. तें वाचूनय म्हाका म्हजे कादंबरी हें केलें. हांव ताका विचारलें तर हांव ताजेर तुज्या भुरग्याच्या आदारान एक कादंबरी बरोवं. तो म्हणलें बरें. खूब जाली दोगांय, तो आनी ताजी बायल शारदा दाते दोगांयनी म्हाका खूब हेल्प केलो. म्हणजे पुस्तकांत ज्यो गजाली येवना त्यो सगळ्यो गजाली म्हाका तांणी फोनार सांगल्यो. ताणें कशे कशे त्रास काडले ते आपल्या भुरग्याक वाडोवपाक आनी तो आतां खंयच्या हाजेर तो सर्वीस करता. तो बऱ्या हाजेर आसा, बऱ्या संस्थेंत आसा आनी अशे तरेन तो भुरग्याक ताणें कसो घडयलो तें म्हज्या मनान जालें आनी म्हज्या कादंबरीच्या आराखडो म्हज्या मनांत तयार जायत गेलो. आनी सदांच म्हगेलें कितेंय लेखन बरयता आसूं जेन्ना जेन्ना म्हाका आडखळ्यो येतात तेन्ना म्हजो पयलो फोन वता हर्षा शेटये, जयंती नायक आनीक दुसरो आमगेलो सखाराम बोरकार. तांकां पिळपाची म्हाका संवयच फोन करून आनी म्हगेले पिळपाक ती त्रास माननासतना म्हाका सदांच हेल्प करतात. आनी हांवें सुरवेक जी नांवां सांगल्यात ते सगळे पालकां कडेन उलयतना एक प्रश्न म्हाका खरपणान जाणवलो सगळ्या पालकाच्या मनांतलो. तो म्हळ्यार मुंबय पुण्यांत अशा भुरग्यां खातीर आश्रम आसात पूण आमच्या गोंयांत ना. आमच्या फाटल्यान आमच्या भुरग्याचें कशें आमी पयसो मोडू पूण फाटल्यान कोण हो एक प्रश्न तांचो म्हाका खूब जाणवलो आनी म्हाका सामको असो काळजाक तोपलो म्हणल्यार आतां तांचो प्रश्न. आनी हांवें म्हज्या कथांतल्यान ह्याच प्रश्नाचेर भर दिल्ली आसा. तरी ही कादंबरी बरयता आसतना होच प्रश्न म्हज्या दोळ्या मुखार धरून हांवें बरयल्ले आसा. एक कादंबरी बरोवप म्हळ्यार सादी गजाल न्हय. तातूंत खूब जाणांचो हात लागता. ह्या वेळार म्हाका ते सगळ्याचे उपकार मानपा जाय म्हणना हांव, कारण म्हाका तांचे उपकार सदांच जाय. तांच्या उपकारांत रावपाची म्हजी सदांच इच्छा आसा. तांचो सदांच मोगमेळचो इतलेंच मागता. हे कादंबरीक रूप रंग दिवपी भौमानिस्ट विशाल धर्णे हांच्याय रिणांत हांव सदांच आसतलें. तशेंच म्हाका जाय तशी चित्र काडून दिवपी भौमानिस्ट श्रीधर कामत बांबोळकार हांचोय हांव हांगा उल्लेख करतां. ही कादंबरी हांवें सर्गेस्त नीला तेलंग हाका ओंपल्या कारण ही कादंबरी बरोवपाक सुरवात करचे पयलीं साकून
निला तेलंग आनी हांव हाजेर खूब उलयलें आनी ताजें मन भरून येतालें. ताणें हे सगळे त्रास काडिल्ले तेन्ना ते म्हाका सांगताले अशें बरोवया तशें बरोवया कितें बरोवया. तेन्ना आज ती कादंबरी जल्माक आयली, प्रकाशन जाता, पूण पळोवपाक दिलें ना. तरी सुद्दां ही कादंबरी हांवें निलाक अर्पण केल्या. निलाची याद आनी खंत सदांच उरतली. देव बरें करूं. अंकणाच्या उज्यात तना मना सयत लासून उबें रावचें पडलां. फकत एकच ध्यास, हांव म्हज्या भुरग्याक ह्या दगदगीत भात्याच्या उज्यात तापोवन ऐरणीचेर धाडावन ताका मनीसपणां हाडटलें, ते खातीर घडयतलें. ह्या ध्यासाचो पुर्ती खातीर ती खिणापणां कुळपता करपता आनी केन्ना केन्ना तिचे काळीज मरताय. पूण ती दर खेपे हातूंतल्यान धोंड कशी जैतिवंत जावन भायर सरता. ती आवयची आनी तितलेच तांकेन तिका सांगात दिवपी एका बापायची काणी. काणी त्या दोगां मदीं सुद्दां आपले खातीर ह्या उज्या केणांत धडपडपी आवय बापायचेर नकळटा तृप्तीचो शितोड मारपा खातीर धडपडपी भुरगोय आसा. उमा, प्रभाकर आनी शिवन ह्या त्रिमुर्तीची ही काणी आसा. डावन सिंड्रोमाची लक्षणां आशिल्लो गतिमंद शिवन ताचे फुटिल्ले शारिरीक आनी मानसीक अवस्थेंतल्यान ताका भायर काडपा खातीर काळजार फातर दवरून ताचे कडल्यान करून घेतिल्ले प्रयोग ते वाचतना सामकें म्हणजे जो मनीस जो हें आसता ताका सामकें काळीज तुटून येता. मुद्दम तुमी वाचचे घेवन त्या प्रयोगा मजगती ताका जाल्ले शारिरीक आनी मानसीक त्रास, त्या त्रासान पळोवन रक्तबंबाळ जाल्ल्या आवयचें मन ह्या प्रयोगाच्या काट्याळ निवल काणयेंतल्यान कितलेय त्रास जाले जाल्यार फुलफुलोवपाचेच असो ध्यास घेतिल्ले आवयचे परीक्षेच्या किसलेर खिणाक स्वताक किसून घेवन फुडाराच्या आशेन मारिल्ले पावल घडटा घडयतना आमकां दिसता. खरें म्हळ्यार अशे प्रयत्न करतल्याक समाजाचे फाटबळ मेळत जाल्यार तापते जमनीर उदकाचे कांय थेंबे पडून शितळकायेचो आभास तरी मेळूं येता. पण हाची जाणीव समाजाक केन्नाच जायना. तो कितलोय शिकलो सवरलो आधुनीक जालो तरी आपले हाड नाशिल्ले जिबेची तरसाद समाज वावडीत आसता. कोणाच्या मनात तिचे घाय जावन फाळ वावरून उरतलो ही जाणीव आसुनूय कोण कसो तो परंपरा चलिल्ले वरी आपली लागणूक चलयत रावता. समाजाच्या त्रासांक तोंड दिता दिता तापत्यांतल्यान भायर काडून आपल्या भुरग्याक मनीस घडोवपाच्या नदरेन ताका जाय तसो आकार दितकच दर फळादीक जाल्ल्या प्रयत्ना उपरांत उमा प्रभाकराच्या मुखामळार दिसून येवपी समाधानाची तेज वाचकाच्या ह्या काळजाकूय उमेदी बरा. माया खरेमेटीचे घट्टा घडटणाचें वाचन करता करता म्हाका रडटा रडयता तरी केलें. काळजा कुरकुटात धापून दवरिल्ल्यो काय यादी अळंग आयल्यो. हे कादंबरीतले आवयक नमन करतना हांव मात म्हज्या मनात प्रयत्नांक खंय तरी अर्दुकटे पडले काय ही खंत म्हाका मनान जाणत रावली. एके आवयचे काळीज घालोवपाची तांक ह्या कादंबरीत आसा. पूण दिताय जावची ना. सॉरी. पूण तरी मायाबाई एक प्रगल्भ लेखिका जाल्ल्यान तांकां एक वाचक ह्या नात्यान कांय सुचोवण्यो करीन दिसता. वास्तवाचें कथन करतना कल्पकतेचे लालित्याचे मातशे भान हातांतल्यान ताणें सुटूंक दिलें हें जाणवत रावता. म्हज्या भुरग्याक सॅरेब्रल पाल्सी आशिल्लें. ते हयात आसा मेरेन म्हाका समाज नांवाच्या हातांतल्यान जायते विखिळ्या बाणांचे त्रास सोंसचे पडले म्हाका. पण ह्या सगळ्या बाणांच्या उतरांची म्हणा खरसाण लागीं लागीं एकूच आसता आनी उतरां एकेच तरेची आसता. हें जरी खरें असलें तरी वाचक म्हणून ही उतरां वाचतना तोचपणा जाणवता आनी कथे वयली पकड सुटपाक लागता. हे प्रसंग कादंबरीत खूब कडेन आयल्यात म्हणून कांय कडेन ते सुचकतायेन दाखोवप योग्य जावपाचें अशें म्हाका दिसलें. आनी एक गजाल म्हाका खटकली तें की तूं लेखिका म्हणटा की शिवनाक जिमाक घेवन वतकच ताच्या अवतारांत लोक भियेले अशें लेखिकेन थंय म्हणलां. भुरगीं अशा भुरग्यांक भियेतात ते म्हाका कळूं शकता. पण जिमांतले लोक जे आसता ते मातशे मॅच्युअर आसता.
आणि जो डाऊन सिम्पटमाचो भुरगो आसता तो ताजो चेहरो तरी सपाट पसरचो आसलो आणि विचित्र दिसता सर, पण भिरांकूळ निश्चित नसता. आता थंय कितें दाखयता की ती उमळशिकेन लोक एक तर पळयता असो भुरगो अथवा थोड्यांचे आसता असली कितें भुरग्यां म्हाका जाता तशें हांव केन्ना म्हज्या भुरग्याक घेवन गार्डनान गेल्यार म्हणटा हाका आनी कित्याक घेवन आयला अशें तरेचें जें वागणूक आसता तशें जाता. पण भिरांकूळ दिसना अशें भिवप अशें म्हाका तें पटलें ना. कदाचित लोकांक तो अनुभव दुसरो येवं शकता, वाचक येवं शकता. आता सोपयतना इतले कश्ट घेवन शिवनाक स्वताच्या पांयार उबें करतकच शिवन आपलो पयलो पगार घेवन घरा वचपा वेळार ताची जाली ती घालमेल, ताचे वागणें, ताचे मदें आयिल्ली जापसालदारकीची परिपूर्णताय वाचतना मनीस हालता. म्हाका खुबशें हालपाक जाय. म्हणजे तो ताणें तें वर्णन सुंदर केलां की तो ताचे आतां वचपाचें घरा पगार घेवन ताका कोण सांगना की पगार घेवन वचून आपल्या आवयक दिवं जाय म्हणून. ताजे मदीं पूण ती येता जी जाणीव ताका येता की आपण कितें तरी आयज जोडला पयले फावट आनी तो बोल्सार हातून ते परत परत तें म्हाका खूब आवडलें. म्हणजे तें वाचतना सामकें हालता मनीस. दोळ्यांतल्यान दुकां गळ्ळी, काळजाक हात घालपी घडणुकांचें चित्रण कादंबरीत खूब कडेन आयलां. तें वाचकाक अस्वस्थ करता. एक वेगळो विशय घेवन ताचेर खर परिश्रमात अभ्यास करून उतरांनी कादंबरीत बांदपाक माया PS आयला. एक बरी कादंबरी वाचपाच्या हातान दिल्ले खातीर मायाक परबी पिटिता आनी ही कादंबरी विकती घेवन मायाच्या श्रमाचो मान वाचक राखतले अशें हांव दिता. देव बरें करूं. ही त्या भाषेतल्या साहित्याची एक मुखेल वळख जावन पडलेली आसा. आणि कोंकणी साहित्याकडे जेन्ना आमी वयता तेन्नाय बी आयज 21व्या शेंकड्याच्या ह्या 2022 वर्सा जर आमी नदर मारीत कोंकणी साहित्याची जाल्यार कादंबरी ही परत एकदा कोंकणी साहित्याची खरी वळख जावन पाविल्ली आसा. आणि ताचे प्रतिनिधी हांगासर बशिल्ले आसा ते एकदा पळयतात. आणि त्या प्रतिनिधी भितर फुडली सुवात जोडपाचे काम आयज कोणी केल्ले आसत जाल्यार ते मायाबाई खरंगडेन केल्ले आसात. आणि ताजे खातीर कादंबरी घेवन दुसऱ्या पावण्याचेर दुसरे फावटी तिणी सुरवातेक अमृतवेल आणि आता घट्टा घडयता ही कादंबरी घेवन परत एकदा कोंकणी साहित्याची कादंबरीच्या माध्यमांतल्यान एक नवी वळख घडोवपाचे कार्य मायाबाईन आयज तुमच्या सगळ्यांच्या साक्षीन केल्ले आसा. इश्टानो, कोंकणी कादंबरीच्या भितर जेन्ना आमी भुरग्यांक शिकयताले तेन्ना खंय तरी लव स्टोरी जी अभय कुमार वेलिंगरान बारीकशी नवलिका बरयल्या तिचो उल्लेख करचो पडटालो. शांता खांडेपारकर हांणी अंतरपाट नांवाची एक ल्हानशी नवलिका बरयल्या तिचो उल्लेख करचो पडटालो. JL गोयश हांणी सोडवाट नांवाची एक ल्हानशी कादंबरी बरयल्या तिचो उल्लेख करचो पडटालो. आणि खंय तरी मागीर अच्छ पुर्ली बाबाची कादंबरी, कार्मेलीन दामोदर मावजो हांची कादंबरी, काळी गंगा महाबळेश्वर सेल हांची कादंबरी मैलाचो फातर म्हणून आमकां ताचो उल्लेख करचो पडटालो. व्हडलें घर आज येता, माय माती आमची देविदास कदम हांची कादंबरी येता. हे पंक्ती भितर जाताले अशें कवितेच्या प्रांतान, कथेच्या प्रांतान, निबंधाच्या प्रांतान, नाटकाच्या प्रांतान कोंकणी साहित्यीक जे आसा ती आपली प्रतिभा जी आसा ती अभिव्यक्त करताले आणि कादंबरीक हात घालपाक खंय तरी फाटीं सरताले. अशा वेळाचेर दिसताले की कोंकणी भाशा ही कादंबरी बरोवपाक तितली लायकीची ना काय कितें अशा तरेचो विचार समीक्षकां मदीं उपस्थित जातालो. आणि तो विचार मोडून काडपाचें काम आयज मायाबाई सारकिल्ली साहित्यीक करता ही आमच्या खातीर तुमच्या खातीर अभिमानाची गजाल जावन आसा. इश्टानो, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन हू इज अ फिट पर्सन, हेल्थी पर्सन असो जेन्ना प्रश्न करता तेन्ना एक डेफिनेशन दिता. WHO तो वेगळे आन्सर आसा तांकां खबर आसतलें. A person who is physically, mentally, emotionally and spiritually fit is a fit person. म्हणजे शारीरिक दृष्ट्या, मानसिक दृष्ट्या, भावनिक दृष्ट्या, इमोशनली बीन आणि स्पिरिच्युअली आध्यात्मिक दृष्ट्या सुद्धा तो फिट असा. तो मनीस सगळ्यात फिट मनीस. तुम्ही आम्ही जे आसा पळय हातूंतली एक गजाल आज नासत घडये तेका लागून भितरल्या भितर अस्वस्थता बारीक सारीक कितें गजाल घडली तरी आमी फिट आसा. माझ्या मनात आता खूपशे बनगडी आसा, खूपशे तरेचे दुःख आसा तरी हांव फिट ना इमोशनली.
तरी हांव फीट आसा. पूण विचार करात, अशे तरेचो समाजातलो घटक जो फिजिकली फिट ना, जो मेंटली फिट ना, जो भावनीक नदरेंतल्यान इमोशनली फिट ना, स्पिरिच्युअली फिट ना, अशा तरेचो मनीस जेन्ना अशे तरेचो जीव जेन्ना संवसारान येता तेन्ना जगचे खातीर ताका ताची घरची, खास करून ताका जल्म दिवपी आवय, बापूय आनी घरची हांच्या आदाराचेर ताका जगचें पडटा. आनी ताका व्हड करता आसतना, ताका सर्वसामान्य बाकीच्या समाजातल्या घटकांक वांगडाच खंय तरी उबो करता आसतना केदें मोठें आव्हान, केदी मोठी चॅलेंज, केदी मोठी लढाई आणि केदो मोठो संघर्ष ह्या फॅमिलीक वा ह्या कुटुंबाक वा खासा करून आवय बापाक दिवचो पडटा. ताजी एक खऱ्यांनीच उत्स्फूर्त अप्रतिम अशे तरेची देख हांगासर घडटा घडयता ह्या कादंबरीच्या माध्यमांतल्यान लेखिकेन दिल्ली आसा. तिणें जशें म्हटलें, प्रकाश दाते आनीक शारदा दाते ह्या दाम्पत्याचो पूत प्रथमेक दाते हांच्या जिविताचो, हांच्या जिणेच्या संघर्षाचो अभ्यास करून आपली कादंबरी बरयली. ताजे भायर तिणें स्वता अशा तरेचे प्रश्न तांच्या फॅमिलीन आसा, तांच्या कुटुंबान आसा, ताच्या घरांत आसा, ताच्या भोंवतणी आसा, अशा तरेच्या असंख्य लोकां कडेन वचून अभ्यास केलो. म्हाका दिसना की हांगासर उमा आसत वा प्रभाकर आसत, प्रभाकर हो बापूय आनी उमा ही आवय, हांचो पूत शिवन हांचीच ही काणी ना. कळत नकळटा समाजान आनी आमच्या भोंवतणी अशे असंख्य उमा आनी असंख्य प्रभाकर आसात. त्या प्रभाकराचे आनी त्या उमाचे दुःख, तांचो संघर्ष, तांचो अभिमान लेगीत त्याने अशा तरेच्या भुरग्याक उबो करपाचो प्रयत्न केलो. त्यागांतल्यान, समर्पणांतल्यान ताजी एक प्रातिनिधीक स्वरुपाची देख हे कादंबरीत आसा. आनी ताका लागून म्हाका दिसता ही मायाबाईच्या लेखन प्रक्रियेची, साहित्यीक साधनेची आणि त्यांच्या व्यासंगाची एक देख आसा. आणि ताका लागून आमी अशा तरेच्या कादंबरीक येवकार दिवपाक जाय. मानसशास्त्रीय म्हणजे सायकोलॉजिकल मद्दतींतल्यान, एप्रोचांतल्यान, नदरेंतल्यान लेखकान त्या गजालीचो अभ्यास करप, त्या पात्रांचो अभ्यास करप, त्या विविध घटना प्रसंगाचो अभ्यास करप आणि ह्या अभ्यासाच्या माध्यमांतल्यान ही कादंबरी उभी करप, हाका लागून एक त्याची प्रतिभा जायच पडटा. आमी खूब फावटी देखी दिता आसतना हांगासर जयंतीबाई आसा, जेन्ना आमी साहित्याचो अभ्यास करता, नयनाबाई आसा, तिणें सुद्दां हांगा उल्लेख करता आसतना खंय तरी एक वेस्टर्न थिंकर, रायटर, एकाडेमिशियन वा क्रिटिक्स हांचो आदार घेवन फुडें वता. आनी आमकां दिसता की हें थंयसरूच घडटा. म्हणजे अभ्यास करप, साधना करप, डेटा कलेक्ट करप आनी ताज्या उपरांत बरोवपाक लागप, अशा पद्दतीची तयारी जाय लेखकाक पळय. ती फक्त वेस्टर्न रायटरूच करता अशें न्ही, तर आयज आमचे लेखक सुद्दां करपाक लागलेले आसा. व्हडलेकर जेन्ना आमकां उदयबाब भेंब्रे जेन्ना कादंबरी घेवन येता, माय माती ही कादंबरी जेन्ना देविदास कदम घेवन येता, हावटन नांवाची कादंबरी कुंभाराच्या जिवनाचेर आदारीत जेन्ना महाबळेश्वर सैल घेवन येता, अच्छेव नांवाची कादंबरी जी अपेर नांवान इंग्लिशीन अणकारीत जाल्ली आसा, ती कादंबरी जेन्ना आमचो लेखक घेवन येता, कार्मेलीन ही कादंबरी जेन्ना 70-80च्या दशकांत गोंयांतली अस्तुरी जेन्ना पोटा पाणयाक लागून गळपाक वता आनी तिचे दुख्ख मांडपी कादंबरी आसा, ही दामोदर मावजो घेवन येता, तेन्ना म्हाका सांगचें दिसता अभ्यासक म्हणून, एक क्रिटीक म्हणून, एक समीक्षक, की आमच्या लेखकांनी सुद्दां तशा पद्दतीचो अभ्यास, तशा पद्दतीचो हुंबर, तशा पद्दतीची साधना, तशा पद्दतीचो डेटा करपाचें म्हत्वाचें काम केल्लें आसा. म्हणून तांची कादंबरी जी आसा ती कालजयी जाल्ली आसा, क्लासीक जाल्ली आसा. वेगवेगळ्या काळाचेर ती जैतिवंत जाल्या, तशीच जिवीत तटतटीत उरिल्ली आसा. म्हणून कार्मेलीन आयज राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पावंड्याचेर गेल्ली आसा आनी आमकां ताचो अभिमान आसा. कादंबरी ही कोंकणी साहित्याची नवी वळख हांवें सांगलें. महाबळेश्वर सैल जेन्ना बरयता आनी खासा करून ताची कादंबरी इंग्लिशींतल्यान अणकारीत जाता, तेन्ना लक्षांत दवरात, ही कादंबरी नोबेल पुरस्काराक सुद्दां आव्हान दिवपी आसा. इतले मोठे जीवनाचे दर्शन, अशा तरेचे एक वेगळ्या पद्धतीचो एक कॅनवास आमचो महाबळेश्वर सैल घेवन येता. आणि हे परंपरेत आमचे देविदास बाब कदम आसत वा माया खरंगडे आसत, मुखार डॉक्टर जयंती नायक आसत, ही मुखार वयतली हातून म्हाका अजिबात दुबाव दिसना. हांगा ह्या कार्यक्रमाक एक बरी गजाल घडलेली आसा. एक उल्लेख करता, एडगर ॲलन पो नावाचो एक इंग्लिश जाणकार आसा, कादंबरीकार आसा आनी एकाडेमिशियन आसा. तो कादंबरी विशीं म्हणटा, there are altogether 3 rules to write novel. Altogether there are 3 rules to write novel, but unfortunately no one knows which are they. कादंबरी बरोवपाक मुखेलतायेन 3 महत्वाचे रूल आसा, पण अनफॉर्च्युनेटली दुर्दैवान कोणाकूच खबर ना खंयचे ते. पूण खरी गुपीत गजाल सांगता तुमकां, ते 3य रूल जे आसा, हांव एक वेगळे तरेची कलाटणी दिता ह्या विचाराक.
हे तिनूय रूल जे आसा ते माया भायर पाळिल्ले आसा आपल्या कादंबरीत. कशे तेणी सुरवात करता आसतना एक रूल पाळ्ळो की कादंबरी सारकिल्या प्रकाराक हात घालच्या पयलीं बाल साहित्य बाल काणयो बरोवच्यो. दुसरो रूल तेणी कथेक हात घातलो, कथनात्मक साहित्याक हात घालपाक. कादंबरी बरोवपाक जाय म्हाका दिसता की आयचो हो तिचो हावेस न्ही. दुसऱ्या पावण्याचेर तिणेन रूल जो आसा तो पाळ्ळो की कथनात्मक साहित्याक सुरवातेक एक ल्हान अशा प्रकारचो एक प्रकार बरोवचो. बिकॉज शॉर्ट स्टोरी इज नथिंग बट इट इज नॉट अ कट डावन नॉवेल, इट इज अ सेपरेट फॉर्म ऑफ लिटरेचर अशें म्हणटा. पूण कादंबरीचो एक कुडको न्हू, पूण तरी लेगीत स्वतंत्र अस्तित्व आसा. पूण कथनात्मक साहित्य सेकंड रूल. आणि थर्ड रूल, ती कादंबरी बरयता आसतना मानसशास्त्रीय नदरेंतल्यान अभ्यास करून कादंबरीच्या संदर्भात कोंकणीन तो विशय ना अशा तरेचो विशय हाडपाचो प्रयत्न केलो. म्हणजे तिनूय रूल नायबान पाळिल्ले आसा. आणि तुमचे कादंबरीच्या संदर्भात म्हाका सांगचें दिसता की अमृतवेल हे कादंबरी परस सकस सक्षम अशा पद्धतीचे लेखन तुमचे कडेन जाल्ले आसा. सुरवातेक तुम्ही जेन्ना म्हणटात की रमा जेन्ना विमानान बसता गोंयांत येवपाक तेन्ना विमान वयर वयता आणि लँड जाता ताजें मन जें आसा तें ताज्या गांवांत रमाच्या ल्हानपणांत खंय तरी लँड जाता. म्हणजे कळत ताका फ्लॅशबॅक पद्दतींतल्यान पुराय कादंबरी आकाराक येता. शब्दान शब्द वाचल्या उपरांत म्हाका नयनाबाईन एक दोन तीन गजाली सांगले, त्या गजाली कडेन हांव सहमत आसा. पूण सरावांतल्यान ह्यो गजाली जातल्यो, जश्यो आमच्यो देविदास बाब कदम आयज सातत्यान कादंबरी लेखनान हात घालतात. तुमी आतां परत रूल सेकंडान रूल फर्स्टाक वचूं नाका. आतां तुमच्या सारकिल्ल्या साहित्यकारा कडच्यान आमकां नव्या नव्या पद्दतीच्यो नव्या नव्या आशय विशयाच्यो अशे तरेचे विशय जे उपेक्षीत उरिल्ले आसा त्या विशयांचेर कादंबरी लेखन कोंकणींतल्यान जावप गरजेचें आसा. म्हणून तुमकां शुभेच्छा दिता. आनी एक रूल तांच्यांनी पाळिल्लो आसा, कसो तो पळयात. हेचे 3 रूल आसा बाल साहित्याच्या संदर्भातले. नयनाबाई मुद्दाम पुस्तकाचेर उलोवपाक हाडला. बाल साहित्याच्या गजालीक खंय तरी टच दिल्लो आसा. कथा साहित्याच्या मळाचेर आपले अशें वेगळें अस्तित्व निर्माण करपी, आपली अशी वेगळी जागा निर्माण करपी डॉक्टर जयंती नायक हांकां तेणी दुसरे रूल पाळून अध्यक्ष म्हणून आपयल्ली आसा. आनीक आपूण स्वता ती कादंबरीकार म्हणून मुखार आयिल्ली आसा. पूण समीक्षक म्हाज्या सारकिलो समीक्षक आसा किंवा आनी खंयच्याच रुलान बसना म्हणून मुखेल सोयरो म्हणून ह्यो अशा पद्दतीन खंय तरी एक येवजण केल्ली आसा. हो एक विनोदाचो भाग आसा इश्टानो. पुणून कोंकणी कादंबरीच्या क्षेत्रांत आयज एक नवो टर्निंग पॉयंट आयिल्लो अशें म्हाका दिसता. कारण मानसशास्त्रीय नदरेंतल्यान पात्रांच्या मनान उडकी मारून पात्रांच्या मनांतली घालमेल शब्दाच्या चिमटेन धरून ती खंय तरी मांडप हो सादो सुदो व्यापार न्ही. जसो चित्रकार फकत आपल्या रंगांच्या माध्यमांतल्यान एक सृश्ट निर्माण करता, तशाच पद्दतीन मायाबाईन आपल्या प्रतिभेच्या मालवजाचेर आपल्या भितर जी कुवत आसा त्या मालवजाचेर आपल्या साधनेंतल्यान आपल्या व्यासंगांतल्यान ही सुंदर कादंबरी घडयल्ली आसा जी घडटा घडयता ह्या नांवान तुमचे मेरेन पाविल्ली आसा. नयनाबाईन जशें सांगलें की तिच्या ह्या मेहनतीक कश्टाक तुम्ही मान सन्मान दिवचो, ती कादंबरी विकत घेवन वाचपाक. म्हाका विश्वास आसा की हांगासर उपस्थित आशिल्ले सगळे संवेदनशील वाचक ही कादंबरी फकत विकत घेवचे ना, ते वाचतले आणि तातूंतलो विचार जो आसा म्हणजे अशा तरेच्या घटकाक अशा तरेच्या समाजातल्या भुरग्याक मान सन्मान दिवप, ताका ताची हक्काची जाणीव करून दिवपी वा ताका हक्क दिवपी सगळ्यो गजाली करप, समानतेची वागणूक ताका दिवप आणि जरी जरी जमता त्या त्या पद्दतीन ताका उबो रावपाक खंय तरी ताकद दिवप, स्फूर्त करप, हो जो विचार आसा तुमच्या त्या कादंबरीन तो विचारूय ती आपल्या मनान हाडटले, आपल्या काळजान तो उंजायतले आणि तातूंतल्यान आपल्या कार्यातल्यान ते कळत नकळटा समाजातल्या अशा घटकाक समानतेन वागणूक दिवपाचो एक म्हत्वाचो एक विचार जो आसा ते करतले असो भरवसो म्हाका आसा. परत एकदा तुमकां ह्या कादंबरी खातीर परबी भेटयता आणि ही कादंबरी आमच्या भोंवतणी जितले जैता आसा ती सगळी जैता तुमकां मेळोवन दितली असो हावेस हांव परगडयता. आणि निमणे कडेन इतलेंच म्हणटा, एक मराठी कविता आसा, काल मुके होते ते आज बोलू लागले, काल मुके होते ते आज बोलू लागले, तुमच्या संगे ते शब्द तोलू लागले. ही जी कितें भावना आसा, हो जो संघर्ष आसा तो तुमच्या कवितेच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या कादंबरीच्या माध्यमांतल्यान आयज उलोवपाक लागला, अभिव्यक्त जावपाक लागला. ताजे खातीर परत एकदा परबी धन्यवाद. हो जशें सांगला कोंकणी साहित्याच्या मळार एक भाग आमचो, एक कादंबरीचो भाग सदांच जेन्ना आमी एक दोन दशकां आदी जेन्ना विचार जातालो साहित्याचो तेन्ना सदांच एक विचार येतालो की कादंबरीचे मळ ते अजुनी खाली आसा. आमची उल्लेख करताले आमचे ज्येश्ठ साहित्यीक जावं समीक्षक
आमचे कादंबरीचे मळ अजून जाय तितले आमचे फुलिल्ले ना फळिल्ले ना अजून तो जागो खाली आसा पूण खूब बऱ्यो गजाली घडटात हालीसराक म्हणून सांगला आमचो देवदास करम माया आनी आनीकय जायते झाडांनी आता कादंबरी येत आसात आणि सगळी म्हणजे बाकीची मळां तरी एक वेळ दुर्लक्ष करून कादंबरीचे मळ आमच्या समृद्ध जायत आसा ही बी आमकां एक कोंकणी साहित्यीक म्हणून लेखक म्हणून खूब खोशयेची गजाल आसा मायाची ही कादंबरी दुसरी मायाच्या आनी म्हज्या इश्टागतीक आनी एक गजाल आसा माया आनी हांव सतत कार्यरत आसपी मनशां हें माननात आमी म्हणजे कितें स्वताचो आत्मप्रौढी सांगनात पूण आमी सतत कार्यरत आसपी मनीस कोणें असायनमेंट दिवं जाय आनी हांव बरयतलें साहित्य अकादमीचो येतलो आनी कोणाचो येतलो अशा वृत्ती मायाची न्ही आनी म्हजी न्ही ही म्हाका दिसता आमच्या इश्टागतीचें खूब कारण आसा स्वता जावन विशय जावं प्रकार हाताळत काम करीत मुखार वचपी माया आनी माया जिद्दी जें करतलें तें करतलेंच मनान घेतलें तें केन्नाच सोडची ना घडये वेळ जाल जाय त्या हातूंतल्यान माये कडल्यान आज येदी व्हडली एक समृद्ध अशी साहित्याची एक समृद्ध सो ठेवो मायेन आज आमकां निर्माण करून दिल्लो आसा जशें सांगला मायेन आपल्या 40 वयर पुस्तकां जाल्लीं आसात तातूंत बाल साहित्याची संख्या तुमी जर आतां ते घडटना काडले तुमची सगळी व्हडली वळेरी आसा हे सगळे मायान जिद्दीन नाजाल्यार सर्वसाधारणपणान अशें घडटा की 4 दिसां आदी मायाक ती पत्ती दिवपाक पळयताले हांव 4 दिसां आदी आमचो अंतरराष्ट्रीय महिला दीस जालो त्याही पाटभुंयेचेर मायाक आयचे ताज्या कर्तृत्वा खातीर एक परबी माया तुका फावता कित्याक बायलांच्या कर्तृत्वाचो जो उत्सव मनोवपाचो दीस जावं ताची याद करपाचो हक्काचो जो दीस जो आसा तो 8 मार्च आशिल्लो आनी ताका धरूनच त्याच सावटाकाला आज 12 तारखेक मायेची येदे व्हडले कर्तृत्वाचे आमकां एक दिश्टावो आज घडटा तर अशे तरेचे हे मायान खूब मोठे काम केल्ले आसा पूण मायेचे जशें सांगला सर्वसाधारणपणान आमच्या साहित्यीक बायलांकय बी कोणें म्हणजे रागार जाल्यार जाता पूण आमच्या साहित्यीक बायलांकय बी खूबदां संवय आमी सगळे करतात लग्न करतात मोजी करतात साखरपुडे करतात आनी आनीकय खूब गजाली करतात जरी तरेचे साडयो न्हेसल्यो जरी तरेचे न्हेसच्यो आपणे सुंदर दिसूंकच जाय कित्याक आपलें एक व्यक्तिमत्व एक प्रभावी आसचेंच सगळे केलें मोतयां घातली वज्रां घातली हे सगळे करपाक आमकां वेळ आसता पूण आमी खूबदां म्हणटात ना म्हाका वेळच मेळना बरें कादंबरी बरोवपाक वेळ मेळना कथा बरोवपाक वेळ मेळना बाकी खंयचो प्रकार जो सहजपणान बरोवपाक मेळटा त्या खातीर वेळ आसा तेंय ना नसत्या गजालींनी आमी वेळ इबाडटात वेळ हो सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल आसा जी केन्नाच आमकां परत मेळना वेळ मेळ्ळो म्हणूनय तुका बरोवपाचे त्या तरेन तुजें आरोग्य आनी ह्यो सगळे गजाली लागतात म्हणून टायम जो आसा तो टायम आमी मुठीन धरपाची गरज आसा आनी ह्या जे म्हत्व मायान जाणून घेतिल्लें आसा आनी माया ह्या हातूंतल्यान वावरत आसा खूबदां आमी म्हणटात माया बरयत आसता ही आमकां खरी अभिमानाची गजाल आसा मायान आज जो विशय हाताळ्ळा तो आयच्या समाजाचो प्रश्न आसा आज जे महत्वाचे जे प्रश्न आसात 2 समाजाक पिडपी आनी ताचेर विचार करपाची जे बुद्धिजीवी आसात आनी तांचे कडेन रिसोर्सीस आसात तांणी विचार करपाची गरज आसा ते म्हळ्यार एक जाणट्यांचो प्रश्न आनी एक भुरग्यांचो प्रश्न ह्या प्रश्नाची खूब म्हणजे एटलिस्ट केप्यान तरी ह्या हातूंतल्यान कितें तरी आमी करपाक जाय जाणट्या खातीर आश्रम जाणट्याचे प्रश्न हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना आज जशे म्हणजे भुरगे बापूय पेरेंट्स भुरग्यांक घडयतात ते आपापल्या मार्गान वतात हांव सगळेच भुरगे वायट आसता अशें म्हणना पूण ते आपापल्या मार्गान वतात उरतात घरा कडेन जाणटे आवय बापूय केन्ना एकटो केन्ना दुखटी ह्या वेळार तांची जी परिस्थिती जाता ह्या हातूंतल्यान अशे तरेचे आमी आमच्या एरियेन तरी एक आश्रम तयार करया अशे तरेचो हांवें खूब विचार मांडिल्लो पूण ते प्रत्यक्षान घडलें ना कित्याक तांकां असले हातूंत म्हत्व नासता दुसरो आसा भुरग्यांचो एक जो प्रश्न आवय बापूय नोकरेक गेले उपरांत जे भुरग्यांचे कितें जाता आनी चड करून जे वयार दिवपाक लागतात अशे तरेच्या भुरग्यांक जी मानसिकता मागीर ते नसते व्यसनांनी पडटा आनी आज तर तांच्या हातान जे आसा इंटरनेट आनी हे हातूंतल्यान ते वेगवेगळे जे मार्गाक लागल्यात हांवें एक्सप्लेन करपाची गरज ना हांगा सगळे शिक्षीत लोक आसा आनी जाणिल्ले लोक आसात हे 2 प्रश्न आज समाजाक पिडपी आसा तातूंतल्यान आमी कितें तरी
अश्यो गजाली करपाक जाय ज्या भुरग्यां खातीर आश्रम म्हणत जावं आनी कितें रिहॅबिलिटेशन सेंटर हांचेर आज भर दिवपाची खूब गरज आसा. आनी आतां मायान जो हातून बरयला दिव्यांगाचो जो प्रश्न आसा जो मतिमंद आनी गतिमंद दोन्ही मिक्स करता दोन्हीचो जो प्रश्न आसा हो एक खूब मोठो प्रश्न आसा. आनी म्हाका दिसता हो प्रश्न आज आशिल्लो ती 40 वर्सां पयलीं आशिल्लो कडेन 50 वर्सां आदीं बी आशिल्लो. केन्ना म्हजी आवय बी सांगताली त्या भाटकारागेर न्ही एक भुरगो असो आशिल्लो आनी अशें म्हणटाले की व्हडल्या भाटकारागेर एक भुरगो तसलो आसताच अशें तरेन म्हणटाले. आनी म्हणटना त्या वेळार कितें म्हणटाले जाणा तांची पातकां ती मुणकाराक तांच्या कामाक आशिल्ल्या सतायलांनी तांचे नाडून भाट खाला तांची पातकां म्हणून अशें म्हणटाले 50 वर्सां पयलीं 40 वर्सां पयलीं. आज कोण म्हणचो ना. आज ह्या विशया कडेन वेगळे नदरेन पळयतात. मायेन आपल्या हातूंतल्यान सगळें मांडलां. आनी दोतोर सारके आमचे वेगळे दोतोर आसात राजेन बाब तेय जाणात आयच्या घडी जीवनशैलीक लागून वेळान लग्न जातात पोल्युशन आनी सगळें म्हणजे आनी जें कितें आसा सगळं वातावरण बदल ह्या हातूंतल्यान घडे जायत आज ह्यो केजीस खूब जायत आसात. एका काळार अशे तरेचे भुरगे जाले उपरांत जो समाज तांचे कडेन ज्या हेट्रेडान पळयतालो तुच्छतायेन पळयतालो आयचे लोक नवे कोण अशें पळयनात. कोणी आसतलो अबुद्धी पूण आज सिंपथीक नदरेंतल्यान पळयतात. पूण सिंपथी नाका तातल्यान मायान ज्या सकारात्मक नदरेन जो ही कादंबरी बरयल्या तो विचार ती दृष्टी खूब म्हत्वाची आसा. तांकांय जाणवता तेन्ना तांकांय ती नाका घरच्यांकय नाका कोणें आपल्या भुरग्याची सिंपथी केल्ली चुरचुरे केल्ले ना. तातल्यान तांणी उबी रावन जिवनाक फेस करप हें खूब म्हत्वाचें. आनी मायाच्या कादंबरीचें वैशिश्ट्य म्हळ्यार माया हांवें वाचल्या सगळी कादंबरी ताचेर हांव तूं चड उलयना. मायेच्या कादंबरीचें वैशिश्ट्य म्हळ्यार ती तोच विशय जर हांवें हाताळिल्लो हांव कशें बरयतलें आशिल्लें एक एकट्याचो पिंड आसता. मुगेल्या हातून कितें तरी शॉक ट्रिटमेंट आसतलो अशें निमाणो दुखांत आसतलो अशें घडटा आनी तें अशें. पूण मायान तशें केलें ना. मायान तो बऱ्या तरेन सकारात्मक नदरेन हातूंतल्यान कितें करूं येता आनी कितें जैत मेळोवं येता अशे तरेन बरयल्लें आसा. ही एक बोध घेवपा सारकी. जर ही कादंबरी म्हणल्यार म्हाका दिसलें एक इन्फॉर्मेटीव बुकलेट कशी म्हणजे कादंबरी उणें म्हणना हांव पूण जर एखाद्या पेरंट्सान ही वाचली जाल्यार ताका पसून एक कल्पना जावं मार्ग मेळूं येता की अशें करपाचे वाटो आसा आमी अशें करया. सो अशे तरेन मायान ही एक सकारात्मक नदरेन बरयल्ली कादंबरी आनी कोंकणी साहित्याच्या भंडारान ती एक मोठें एक व्हडलें काम मायान केल्लें आसा. तातूंत एक साहित्याच्या हातूंत तरी बरी भर घाल्ली आसा. माया तुका मना काळजा सावन म्हजी परबी तुज्या हातांतल्यान आनी ती खूब कादंबरी जावच्यो अशी हांव तुका ह्या वेळार म्हजी आवड घेता अपेक्षा करता आनी सगळ्यांक म्हजें उलोवप आयकले खातीर देव बरें करूं म्हणटा.